आज लास्ट डे इलेक्शनाचो आणि आमकां खूब कडल्यान आयकोंक येयल्या की खुबशे जाणां जे पंच जावं गव्हर्नमेंट सर्वंट जावं हे पैसे वाटपाची तयारीन आसा। वेगवेगळी नांवां येयल्ली आसा, वेगवेगळ्या गांवांच्यान भुरग्यांक सांगलेलें आसा। आजगांव म्हण, साखळे म्हण, वाळपय म्हण, मडकय म्हण, मागीर आमचे सावड्ड्या म्हण, थिवे म्हण, हे खूब जाणांनी आमकां नांव सांगलेलें आसा। एक एकटे नांव अशी कितकीशे लिस्ट येयल्ले आसा आमी। आणि ही मेहनत जाय आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स भुरग्यांची आसा। आयज एक एक घरान आमी पावल्ले आसा। काणकोण टू पेडणे पोतान घरान पावल्ले आसा, वेगवेगळ्या गांवांनी पावल्ले, खाची कोंदळ्यान पावल्ले आसा। आणि हे फक्त एकूच मोगा लागून आयज आमचे गोंय वांटोवपा लागून, आमचे गोंय आयज जे हाल सोंसता ते हितूनच्यान भायर काडपा लागून आमचे भुरगे वावरलेले। कांयच कसले पयशाची अपेक्षा धरिनासतना, कसले जेवणाची जावं कसले उदकाची अपेक्षा धरिनासतना वावरलेले आसा। आणि तेंचे मेहनतीचेर जर कोण उदक उडोवपाक सोदता जाल्यार तेका ओगी रावचें ना। कोणीय जावं तो मागीर केदो व्हडलो जावं, आमचो कितको सोयरो आसूं, गट आसूं, कोणीय जावं तेका आमी ओगी रावचें ना, हें पयलींच सांगता। कित्याक ही मेहनतीचेर आमी पाणी उडोवपाक कशेंच दिवचें ना। कित्याक हे भुरग्यांची मेहनत आयज तेंच्यांनी जॉब सोडून, आपले संसार सोडून, घरदार सोडून जे भुरगे भोंवल्ले आसा ते फक्त आनी फक्त गोंयच्या मोगाक लागून भोंवल्ले आसा। आणि जर तुमी हे करता, जर तुमचो आमदार जो 5 वर्सां आसता तेजे हुस्तार जर तुमी जर उडपाक सोदता जाल्यार सांबाळून, मागीर तो कोणीय जावं, तेणें आमकां सपोर्ट केल्लो म्हणून आसूं जाल्यार कितें म्हणलां आसूं, पूण पयशे वाटपाक जर तुमी भायर सरता, सोरो वाटपाक जर तुमी भायर सरता आयज, जाल्यार तेजेर आमी कितें करतले आणि कशे वाटेक वयतले ते खबर आहा तुमकां। प्रत्येक आमदाराक प्रत्येक एका खबर आसा। तुमी तुमचो जॉब आणि तुमचे फॅमिलीचे जे हें आसा ते सांबाळून दवरा। कोणीय ना, आमी कशे ते वाटेक वयत ते तरेन वाटेक वयतले पयलींच सांगता। फाल्यां तूं गव्हर्नमेंट जॉब ना म्हणून तुजी फॅमिली आनी हे ते पळयतले आमी। पयलींच सांगता, जर तुमी हे करनाका प्लीज, आतां रिक्वेस्ट बरे भशेन प्लीज तुमकां कळकळीची विनंती, शिरगांव गांवांत आसा आमी, हो लयराईचो गांव आणि हो गांव आसा तो आमचो म्हाका लागून तरी पवित्र। त्या गांवांच्यान तुमकां सांगता प्लीज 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 तुमकां हात जोडून विनंती आसा, आयचे दिसाक तुमी ते पयशान हे वाटपाचे भानगडी पडनाका। आपले खुस्दार इलेक्शन जिखपाची तयारी दवरा। बीजेपी जर आसा बीजेपी आपल्या कार्याचेर जिखोनी, आमी जे केल्ले, आमची जी मेहनत आसा तेजे कार्याचेर जिखता। आणि तेजे वयल्यान तुमकां सांगता प्लीज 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 परत एकदा रिक्वेस्ट, तुमी प्लीज पयशे वाटपाचे भानगडी पडनाका। देव बरें करूं।